Like, subscribe, and get notified. डिक्लेअर करपाची एक पयली संकल्पना कॅबिनेटान डिसिजन घेतला। हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक थँक्यू म्हणटा, तशें रेव्हेन्यू मिनिस्टराक थँक्यू म्हणटा। कित्याक थँक्यू म्हणटा की हो असेंब्लीन हांवें प्रश्न मांडलेलो आनी हांवें सांगलेलें की हे आमचे जो बेल्ट आसा, जो काणकोणा, केपें, सांगें आनी धारबांदोर तालुका, हो बेल्ट हिंटरलँड असल्या कारणान खूबशी त्रुटी जाता आनी आमचे एसटी भाव भयणी चड आसा ह्या तालुक्यांनी आनी तेजे खातीर हो एसटी डिस्ट्रिक्ट करचो असो हांवें लास्ट टायम असेंब्लीन मांडलेलें। आतां ऑनरेबल सीएमान कॉल घेवपाचो, कित्याक खंय तरी फायनान्शियल त्रुटी आसा आनी कितें आसा जाल्यार एसटी फंड सेंट्रला कडेन खूब आसा आनी डिस्ट्रिक्ट हांगा केपें तालुक्यान जावची, म्हणजे एका चारूय ताका मदीं पडटा। हांवें लँडूय आयडेंटिफाय करून दिल्लो आसा। पयलो 4000 केल्लो, आतां डिस्ट्रिक्ट जाता म्हणल्यार व्हडलो जावपाक जाय। सो तोय हांवें ऑलरेडी आमचे सारके सेंट्रल पॉयंटाक आयडेंटिफाय करून दिल्लो आहा। आतां खंय तें सांगना आतां, कित्याक फुडें तेणी व्हरपाक जाय। सो हो डिस्ट्रिक्ट जातलो आनी आमचे हे भागाच्या लोकांक फायदो जातलो ही संकल्पना दवरून आमी हो प्रश्न असेंब्लीन मांडलेलो। हांव सीएमाक थँक्यू म्हणटा की तेणें मानला। आतां करपाचें तेजे हातीन आसा, कितले बेगीन करपाचें तेजे हातीन आसा। सजेस्ट केला कित्याक एसटी जावपाक जाय, कित्याक हांगा पॉप्युलेशन जें आसा, तुमी पळयता गोंयचे 11% पॉप्युलेशन, सगळ्याचे 11 ते 12% एसटी आहा। पूण हे चारूय तालुके जर तुवें सेन्सस काडले जाल्यार तूं पळयतले दिस इज अबावट 25%। सो दॅट इज आय सजेस्ट, कित्याक सेंटराचे खुबशी स्किमी आसा एसटी लोकां खातीर, आमच्या भाव भयणां खातीर, आनी त्यो मागीर एसटी जर तालुका केलो जाल्यार ह्यो सुविधा डायरेक्ट येतल्यो आनी एक बजेट अलग जातलें सेंट्रलाक म्हूण हांवें म्हटलां। हांव अशें न्ही की आमच्या बाकीच्या लोकांक दिवपाचें ना अशें म्हणूंक ना। Watch on Herald TV.